आनी जेजू तांकां हेंय सांगता की तेदना वेळ येतलो जेदना न्हवऱ्याक ते व्हरतले आनी तेदना ते उपास करतले म्हणून. ह्या शुभ वर्तमानांतल्यान जेजू आयज जिवाच्या शिसांक आनी आमकांय बी सगळ्यांक एक उपासाचें नवें म्हत्व सांगता. तें म्हणल्यार उपास करता आसतना आमी जेजूकूच मदीं दवरूंक जाय. जेन्ना आमी उपास करता तेन्ना आमी चाली रिती प्रमाणे करतात. जुवांचे शिस आनी फारिसेव चाली रिती प्रमाणे ते उपास करताले. तांचे खोल भावार्थान ते करिनासले, खोल खोलायेंतल्यान आत्म्याचे खोलायेंतल्यान ते करिनासले. ते करूंक जाय म्हूण करताले. जशें आमी आमच्या भुरग्यांक होमवर्क दितात तसोच ते पाळताले उपास.